माझ्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. मन की बात कार्यावळींत तुमकां येवकार आनी परबी. मन की बात हे देशाच्या आनी तांच्या नागरिकांच्या कामगिरीचेर उजवाड घालचे खातीर एक बळिश्ट माची आसा. हालींच दिल्लीत जाल्ल्या ग्लोबल एआय इम्पॅक्ट परिशदे मजगतीं देशान अशीच कामगिरी पळयली. एआय इम्पॅक्ट परिशदे खातीर साबार देशांचे फुडारी, उद्देग फुडारी, नवनिर्माण करपी आनी स्टार्टअप मळाकडेन संबंदीत लोक भारत मंडपांत जमिल्ले. फुडारांत संवसार एआयचे शक्तीचो कसो वापर करतलो हे खातीर ही शिखर परिशद एक टर्निंग पॉयंट थारल्या. इश्टानो, म्हाकाय हे शिखर परिशदेंत संवसारीक फुडाऱ्यांक आनी तंत्रगिन्यानाच्या मुख्य कार्यकारी अधिकाऱ्यांक मेळपाची संद मेळ्ळी. हांवें एआय परिशद प्रदर्शनांत संवसारीक फुडाऱ्यांक खुबश्यो गजाली दाखयल्यो. हांव चड करून 2 गजालींचो उल्लेख करपाक सोदतां. ह्या दोनूय उत्पादनांनी शिखर परिशदेंत संवसारीक फुडाऱ्यांक प्रभावीत केलें. पयलें उत्पादन अमुलाच्या बुथाचेर आशिल्लें. तातूंत एआय आमकां जनावरांचेर उपचार करचे खातीर कशी मजत करता आनी शेतकार 24/7 एआय सहाय्याचे मजतीन तांच्या दूद वेवसाय आनी जनावरांचो हिशोब कसो दवरतात तें स्पश्ट केलें. इश्टानो, दुसरें उत्पादन आमचे संस्कृती कडेन संबंदीत आशिल्लें. एआयचे मजतीन आमी आमचे प्राचीन ग्रंथ, आमचे प्राचीन गिन्यान, आमच्या हस्तलिखितांचो सांबाळ कसो करता आनी आयचे पिळगेक अनुकूल करतात हें पळोवन संवसारभरांतले फुडारी अजापीत जाले. इश्टानो, प्रदर्शना मजगतीं सुश्रुत संहिता प्रदर्शना खातीर वेचिल्ली. पयल्या पावण्यार तंत्रगिन्यानाचे मजतीन आमी हस्तलिखितींची प्रतिमा गुणवत्ता कशी सुदारता आनी ती वाचपा सारखी करतात हें दाखयलां. दुसऱ्या पावण्याचेर ही प्रतिमा मशिनाचेर वाचपा सारको मजकूर एका एआय अवतारान वाचलो आनी उपरांत फुडल्या पावण्याचेर तंत्रगिन्यानाचे मजतीन हें मोलादीक भारतीय गिन्यान भारतीय आनी विदेशी भाशांनी कशें अणकारीत करपाक मेळटा हें लेगीत आमी दाखयलें. आधुनीक अवतारा वरवीं भारताचें प्राचीन गिन्यान समजून घेवपांत संवसारीक फुडाऱ्यांनी खूब आवड दाखयली. इश्टानो, हे शिखर परिशदेंत संवसारान एआय मळावयली भारताची अद्भुत तांक पळयली. ह्या काळांत भारतान 3 मेड इन इंडिया एआय मॉडेल लेगीत लॉन्च केले. ही शिखर परिशद स्वताच आतां मेरेनची सगळ्यांत व्हड एआय शिखर परिशद थारल्या. हे शिखर परिशदे विशीं तरणाट्यांचो जोश आनी उमेद पळोवपा सारखी आशिल्ली. हे शिखर परिशदेच्या येसा विशीं हांव म्हज्या सगळ्या देशवासियांक परबी दितां. इश्टानो, हांव खूब खेपे म्हणटा, जे खेळटात ते फुलतात. खेळ लेगीत आमकां एकठांय हाडटा. आयजकाल तुमी T20 संवसारीक करंडकांतल्यो मॅची पळयता आसतलेच आनी म्हाका खात्री आसा मॅच पळयतना खूबदां तुमची नदर एखाद्या विशिश्ट खेळगड्याचेर थीर जाली आसतली. जर्सी दुसऱ्याच देशाची आसा, पूण नांव आयकताच अशें दिसता, आरे हो खेळगडो आमच्या देशाचो आसा. मागीर काळजाच्या एखाद्या कोनशांत मातशी खोशी निर्माण जाता, कारण तो खेळगडो भारतीय वंशाचो आसा आनी तो त्या देशा खातीर खेळटा जंय ताचें कुटुंब स्थायीक जालां. ते तांच्या संबंदीत देशाची जर्सी घालून मैदानाचेर देंवतात आनी त्या देशाचें मनासावन प्रतिनिधित्व करतात. कॅनेडियन पंगडांत भारतीय वंशाचे खेळगडे सगळ्यांत चड आसात. पंगडाचो मुखेली दिलप्रीत बाजवा हांचो जल्म पंजाबांतल्या गुरदासपुरांत जालो. नवनीत धालीवाल हे चंदीगडचे आसात. हे वळेरेंत हर्ष ठाकर, श्रेयस मोबा अशीं खुबशीं नांवां आसात जी कॅनडा तशेंच भारताचो अभिमान वाडयतात. अमेरिकेच्या पंगडांत खुबशीं मुखामळां भारतीय थळाव्या क्रिकेटांतल्यान आयल्यात. अमेरिकी पंगडाचो मुखेली मोनंक पटेल गुजरातच्या अंडर-16 आनी अंडर-18 पंगडा खातीर लेगीत खेळ्ळा. मुंबयचो सौरभ, हरमीत सिंग, दिल्लीचो मिलिंद कुमार हे सगळे अमेरिकेच्या पंगडाचे शान आसात. आयज ओमान पंगडांत अशीं कितलींशींच मुखामळां आसात जीं हाचे आदीं भारतांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांत खेळ्ळ्यात. जतिंदर सिंग, विनायक शुक्ला, करण, जय
आशिष हांचे सारकिले खेळगडे ओमान क्रिकेटीचो एक घटमूट दुओ आसात. भारतीय वंशाचे खेळगडे न्यूझीलंड, युएई आनी इटलीच्या पंगडांत लेगीत आपली सुवात निर्माण करतात. भारतीय वंशाचे असे खूबशे खेळगडे आसात जे तांच्या देशाचो अभिमान वाडयतात. ते थंयच्या तरणाट्यां खातीर प्रेरणास्थान जायत आसात. हें भारतीयत्वाचें खाशेलेपण आसा. भारतीय जंय वतात थंय ते तांचे मायभुंयेच्या मुळा कडेन जोडिल्ले रावतात आनी तांच्या कर्मभुमीचे म्हळ्यारूच ते ज्या देशांत रावतात त्या देशाचे उदरगतींत लेगीत योगदान दितात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, खंयच्याय पालका खातीर भुरगें वगडावपा सारकें व्हड दुख्ख दुसरें कसलेंच ना. ल्हान भुरगें वगडावपाचें दुख्ख आनीक खर आसता. कांय दिसां आदींच आमी केरळांतल्या अलीन शेरीन एब्राहम हें एक ल्हान निश्पाप चली ताका वगडायली. ती फकत 10 म्हयन्याची आसतनाच गेली. कल्पना करात, तिचे मुखार एक पुराय आयुश्य आशिल्लें जें अचकीत सोंपलें. कितलींशींच सपनां आनी खोशी अपूर्ण उरली. तिच्या पालकांक ज्यो वेदना जाता आसतल्यो त्यो उतरांनी उक्तावपाक जावच्यो नात. पूण इतल्यो खर वेदना आसून लेगीत आलीनचो बापूय अरूण एब्राहम आनी आवय शेरीन हांणी असो निर्णय घेतलो जाका लागून देशांतल्या दर एका नागरिकाचें काळीज तांच्या आदारान भरलें. तांणी ॲलिनाचे अवयव दान करपाचो निर्णय घेतलो. ह्या एकाच निर्णयांतल्यान तांची प्रगल्भ दूरदृश्टी आनी व्हड व्यक्तिमत्व दिसून येता. एके वटेन तांकां चलयेच्या मरणाचें दुख्ख आशिल्लें जाल्यार दुसरे वटेन दुसऱ्यांक मजत करपाची भावना तातूंत भरिल्ली. खंयच्याच कुटुंबाक असो दीस पळोवचो पडचो न्हय अशी तांची इत्सा आशिल्ली. आलीन शेरीन एब्राहम आतां आमचे मदीं ना, पूण देशांतल्या उण्यांत उण्या पिरायेच्या अवयव दात्यांचे वळेरेंत ताचें नांव जोडलां. इश्टानो, आयज काल भारतांत अवयव दाना विशीं जागरूकताय सेगीत वाडत आसा. हाका लागून त्या लोकांची मजत जाता जांकां हाची गरज आसा. तेच वांगडा देशांतल्या वैजकी संशोधनाक लेगीत घटसाण मेळटा. खुबश्यो संस्था आनी व्यक्ती हे दिशेन असाधारण काम करतात. इश्टानो, केरळांत आलीन सारके असे खुबशे लोक आसात जांणी अवयव दाना वरवीं एखाद्याक दुसरें जिवीत दिलां. देखीक दिल्लींतली लक्ष्मी देवी, तांणी पोरूं केदारनाथाचो प्रवास केलो. हे खातीर तांकां 14 किलोमिटराचें ट्रॅकिंग करचें पडलें. तुमकां हें आयकून अजाप दिसतलें की तांणी काळजाच्या प्रत्यारोपणा उपरांत हो प्रवास केलो. तांचें काळीज फकत 15% काम करतालें. तांकां एका दात्याचें काळीज मेळिल्लें जाका मरण आयिल्लें. ते उपरांत तांची जिणूच बदल्ली. अस्तंत बंगालाचे गौरांग बॅनर्जी 2 खेपे नाथुला गेल्यात. ही सुवात समुद्र सपाटी पासून 14,000 फूट उंचायेर आसा. आनी खास गजाल म्हळ्यार फुफ्फुस प्रत्यारोपणा उपरांत तांणी हें यश मेळयलां. राजस्थानांतल्या सीकर वाठारांतले रामदेव सिंहजी हांकां मुत्रपिंड प्रत्यारोपण करचें पडलें. आयज ते खेळामळार उत्कृश्ट कामगिरी करतात. इश्टानो, तुमकां अश्यो खुबश्यो प्रेरणा दिवपी देखी सांपडटल्यो. हाचे वयल्यान परतून एकदां सिद्ध जाता एके व्यक्तीचे उदात्त कृतीक लागून कितल्याशाच लोकांचें जिवीत बदलपाक शकता. अश्यो उदात्त कृती करपी सगळ्यांचें हांव मनासावन कौतुक करतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सवा मजगतीं हांवें लाल किल्ल्या वयल्यान पंच प्राणां विशीं सांगिल्लें. तातूंतली एक म्हळ्यार गुलामगिरीचे मानसिकते पासून मुक्तता. आयज देशान गुलामगिरीची प्रतिका फाटीं उडयल्यात आनी भारतीय संस्कृती कडेन जोडिल्ल्या गजालींक महत्व दिवपाक लागला. आमच्या राष्ट्रपती भवनान लेगीत हे दिशेन एक महत्वाचें पावल उखल्लां. फाल्यां 23 फेब्रुवारीक राष्ट्रपती भवनांत राजाजी उत्सव मनयतले. ह्या वेळार राष्ट्रपती भवनाच्या मध्यवर्ती प्रांगणांत सी राजगोपालचारी हांच्या पुतळ्याचें अनावरण करतले. ते स्वतंत्र भारताचे पयले भारतीय गव्हर्नर जनरल आशिल्ले. सत्तेक पद म्हणून न्हय जाल्यार सेवा म्हणून पळोवप्या मदले ते एक आशिल्ले. भौशीक जिणेंतले तांचें आचरण, तांचो आत्मसंयम आनी तांचे स्वतंत्र विचार आयज लेगीत
आमकां प्रेरणा दितात. दुर्दैवान स्वातंत्र्या उपरांत लेगीत राष्ट्रपती भवनांत ब्रिटीश प्रशासकांचे पुतळे दवरपाची परवानगी दिल्ली, पूण देशाच्या महान सुपुतांक सुवात दिवंक नाशिल्ली. राष्ट्रपती भवनांत ब्रिटीश वास्तुविशारद एडविन लुटियन्स हांचो पुतळो लेगीत उबारिल्लो. आतां ह्या पुतळ्याची सुवात राजाजींचो पुतळो घेतलो. राजाजी उत्सवा मजगतीं राजगोपालाचारी हांचे वयलें एक प्रदर्शन लेगीत मांडटले. हें प्रदर्शन 24 फेब्रुवारी ते 1 मार्च ह्या काळांत चलतलें. वेळ काडून तुमी लेगीत तें पळोवपाक मुजरत वचात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात कार्यावळींत हांव तुमचे कडेन डिजिटल अरेस्टां विशीं खोलायन उलयलां. ते उपरांत आमच्या समाजांत डिजिटल अरेस्ट आनी डिजिटल फटणुके विशीं खुबशी जागरूकता निर्माण जाली. पूण तरी लेगीत आमचे सरभोंवतणी अश्यो घडणुको घडटात ज्यो माफ करपा सारक्यो नात. निर्दोश लोकांक डिजिटल अरेस्ट आनी आर्थीक फटवणुकीचें लक्ष्य करतात. खूब खेपे आमकां कळटा एखाद्या ज्येश्ठ नागरिकाची जिवीतभराची जोडीची फटवणूक जाल्या. केन्ना केन्ना एखाद्यान ताच्या भुरग्यांची फी भरचे खातीर बचत केल्ले पयशे फारायल्यात. वेवसायिकांकडल्यान फटवणूक केल्ल्याच्यो बातम्यो लेगीत आमकां पळोवपाक मेळटात. कोण तरी फोन करून सांगता, हांव एक व्हड अधिकारी आसा, तुमकां कांय तपशील शॅर करचे पडटले. ते उपरांत निश्पाप लोक लेगीत अशेंच करतात. हे खातीर तुमी सतर्क आनी जागरूक रावप खूब गरजेचें आसा. इशानो, तुमकां सगळ्यांक KYC नो युअर कस्टमर हे प्रक्रियेची म्हायती आसतलीच. केन्ना केन्ना तुमकां तुमचे बँके कडल्यान KYC अपडेट करचे खातीर वा परतून KYC करचे खातीर मॅसेज येतात. तेन्ना तुमच्या मनांत एक प्रस्न येता, हांवें आदींच KYC केल्या, मागीर हें परतें कित्याक? हांव तुमकां विनवणी करतां, तुमी बेजार जावं नाकात. हें फकत तुमच्या पयशांचे सुरक्षे खातीर आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा, आयजकाल सगळें कितें पेन्शन, अनुदान, विमो UPI बँका खात्या कडेन जोडिल्लें आसा. हेच खातीर तुमचें बँक खातें सुरक्षीत उरचें हे खातीर बँको वेळावेळार KYC करतात. हय, एक गजाल तुमकां लक्षांत दवरपाक जाय. गुन्यांवकार बनावट कॉल करतात, SMS संदेश धाडटात, लिंक धाडटात. हे खातीर आमी सतर्क रावपाक जाय आनी अशी फटवणूक करप्यांक बळी पडचे न्हय. KYC वा KYC फकत तुमच्या बँक फाट्यांत अधिकृत ॲपा वरवीं वा अधिकृत माध्यमांतल्यानूच करात. तुमचो OTP, आधार नंबर वा बँक खात्याची म्हायती कोणाकूच दिवं नाकात. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार तुमचो पासवर्ड परत परत बदलात. जे तरेन दर ऋतू वांगडा खाण जेवण बदलता, भेस लेगीत बदलता, तसोच दर कांय दिसांनी तुमचो पासवर्ड बदलपाचो नेम करात. इश्टानो, हालींच भारतीय रिझर्व्ह बँकेन ह्याच विशयांचेर अर्थीक साक्षरता सप्तक आयोजीत केलें. ही अर्थीक साक्षरता मोहीम आतां वर्सभर चालू आसतली. हे खातीर भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या संदेशा कडेन लक्ष दियात आनी तुमचो KYC अपडेट दवरात. उगडास दवरात. योग्य KYC तुमचें खातें सुरक्षीत करचे खातीर वेळावेळार KYC करात. एक सक्षम नागरीक जायात, कारण सक्षम नागरिकां वरवींच जाता घटमूट आनी स्वावलंबी भारत. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमचे शेतकार फकत अन्नदाते नात, ते पृथ्वीचे खरे रक्षक आसात. मातयेचें भांगर करप कितें आसता हें आमकां शेतकारां कडल्यान शिकचें आनी आमचो आयचो शेतकार जाल्यार परंपरा आनी तंत्रगिन्यान दोनूय एकठांय फुडें व्हरता. आनी म्हाका हें पळोवन खोशी जाता. आमचे शेतकार आतां फकत उत्पादन न्हय जाल्यार गुणवत्ता, मुल्यावर्धन आनी नव्या बाजारपेठांचेर लक्ष केंद्रीत करतात. ओडिशांतलो हिरोड पटेल नांवाच्या एका तरणाट्या शेतकाराची काणी खऱ्यांनीच प्रेरणा दिवपी आसा. सुमार 8 वर्सां आदीं मेरेन तो ताचो बापूय शिवशंकर पटेल हांचे वांगडा परंपरीक पद्दतीन भात शेती करतालो. पूण ताणें शेती कडेन एका नव्या दृश्टिकोनांतल्यान पळोवपाक सुरवात केली. ताणें ताच्या शेत तळ्याचेर एक घटमूट जाळीदार रचना बांदली. ताचेर वालींच्यो भाज्यो रोयल्यो. तळ्याच्या चारूय वटांनी केळमे,
पेरां आनी माड लायले आनी तळ्यांत नुस्तें लेगीत पोसलें. हाचो अर्थ एकेच सुवातेचेर पारंपरीक शेती, भाजयो, फळां आनी नुस्तें लेगीत. हाका लागून जमनीचो बरो वापर जालो, उदकाची बचत जाली आनी अतिरिक्त उत्पन्न मेळ्ळें. आयज पयस पयसुल्ल्यान ह्या शेतकाराचो मॉडेल पळोवपा खातीर लोक येतात. इश्टानो, केरळाच्या त्रिशूर जिल्ल्यांत एक गांव आसा जंय एकाच शेतांत 570 तरांचें भातांचें शेत लायल्यात. तातूंत थळावे वाण, वखदी वनस्पत आनी हेर राज्यांतल्यान हाडिल्ल्या प्रजातींचो आस्पाव आसा. ही फकत शेती ना जाल्यार बियाण्यांचें दायज सांबाळपा खातीर एक व्हड मोहीम आसा. आमच्या शेतकारांच्या खर कश्टांचो हो परिणाम हो आंकडेवारींतल्यान दिसता. आयज भारत संवसारांतलो सगळ्यांत व्हड भात उत्पादक देश जाला. 15 कोटी टना परस चड भाताचें उत्पादन करप ही ल्हान कामगिरी न्हय. आमी आमच्यो गरजो पुराय करतात आनी संवसाराच्या अन्न साठ्यांत लेगीत योगदान दितात. इश्टानो, कृषी उत्पादनां आतां हवाई मार्गांतल्यान लेगीत विदेशांत सहजतायेन पावतात. कर्नाटकांतली नंजनगूड केळी, मैसूर पानां आनी इंडी लिंबू मालदीवांत धाडटात. ही उत्पादनां तांची चव आनी गुणवत्ते खातीर वळखतात आनी तांकां GI टॅग लेगीत मेळ्ळा. आयचो शेतकार गुणवत्ता सोदता, प्रमाण वाडयता आनी आपली वळख लेगीत स्थापीत करता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, पोरूं ह्याच वेळार जाल्ल्या महाकुंभ मेळ्याच्या अद्भुत दृश्यांचो तुमकां निश्चित उगडास आसतलो. संगमाचे धडेर आयिल्लो जनसागर, श्रद्धेचो अफाट प्रवाह आनी न्हाणाच्या त्या पवित्र खिणाक अशें दिसतालें जसो भारत ताच्या शाश्वत चेतनेक मेळटा. इश्टानो, महाकुंभ मेळ्याचो तोच प्रवाह, तोच माघ म्हयनो, तोच भक्तीचो आवाज उत्तरेकडल्यान दक्षिणेकडेन वतना एक नवी वळख निर्माण करता. इश्टानो, केरळांत भारतपुळा न्हंयदेगेर तिरुनावाय वाठारांत शेकड्या सावन चलत आयिल्ली पोरणी परंपरा आसा, मामंगम. खुबशे लोक हाका माघ महोत्सव वा केरळ कुंभ अशेंय म्हणटात. माघ म्हयन्यांत पवित्र न्हंयेंत न्हाण घेवप आनी त्या खिणाक जिवीतभरा खातीर विसरूंक जावचो ना असो उगडास दवरप हो ताचो सार आसा. कालांतरान ही परंपरा ना जायत चल्ल्या. सुमार 250 वर्सां सावन हो उत्सव आदले वरी व्हड दबाज्यान मनयनाशिल्ले. पूण आयज आमच्या दायजाक परतून वळखल्ल्या देशांत इतिहासान एक वेगळें मोडण घेतलां. हे खेपे कसलीच व्हड घोशणा करिनासतना केरळा कुंभाचें यशस्वी आयोजन जालें. लोकांनी हे खेपे एकामेकाक सांगलें, दर एकल्या मेरेन गजाल पावली आनी पळयता पळयता भावीक तिरुनावाया पावपाक लागले. इश्टानो, महाकुंभ आसूं वा केरळ कुंभ हो फकत न्हाणाचो उत्सव न्हय, तो उगडास जागृत करपाचो उत्सव. हो संस्कृतीचो पुनर्जल्म आसा. उत्तरेकडल्यान दक्षिणेकडेन न्हंयो वेगवेगळ्यो आसूं येतात, देगो वेगवेगळ्यो आसूं येतात, पूण श्रद्धेचो प्रवाह एकूच आसा. होच भारत आसा. इश्टानो, आमच्या देशांत जाणी समाजाच्या कल्याणा खातीर काम केलां आनी जाणी आपल्या उदात्त वावरांत लोकांक प्राधान्य दिलां, ते सदांच लोकांच्या काळजांत रावतात. अम्मा जयललिता अश्योच एक लोकप्रिय फुडारी आशिल्ल्यो. 24 फेब्रुवारी हो तांचो जल्मदीस. तामिळनाडूचे म्हजे भोंवणे वेळार तामिळनाडूच्या लोकांक तांचे विशीं आशिल्लो मोग म्हाका आयजूय दिसता. अम्मा जयललिता हांचो उल्लेख जाताच तामिळनाडूच्या लोकांच्या मुखामळाचेर खोस पातळटा. आमचे नारी शक्तीचो संबंद तांचे कडेन आनीक विशेश आशिल्लो. अशें हे खातीर कारण सरकारांत आसतना तांणी आवय भयणी आनी धुवांक खातीर कितलेशेच तोखणायेचे यत्न केल्ले. राज्यांत कायदो सुवेवस्था राखपा खातीर लेगीत तांणी ठोस पावलां उबारिल्लीं. देशभक्तीची भावना तांचे मदीं उपाट भरिल्ली. तेच वांगडा भारताच्या सांस्कृतीक दायजाचो तांकां खूब अभिमान आशिल्लो. अम्मा जयललिताजी वांगडा जाल्ली दर भेट, साबार तरांच्यो चर्चा म्हज्या काळजांत अजून लेगीत ताज्यो आसात. 2002 आनी 2012 गुजरातांत म्हज्या 2 सोपूत सुवाळ्यांत तांणी वांटो घेतिल्लो.
जेन्ना आमी दोगूय आपापल्या राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना आमी खूब खेपे सुशासन ह्या सारक्या विशयांचेर चर्चा करताले. तांचे विचार सामके स्पश्ट आशिल्ले आनी तांचे विचार खुबूच विचारपूर्वक मांडिल्ले आसताले. हें तांचें एक मुखेल वैशिश्ट्य आशिल्लें. खूब वर्सां आदीं तांणी म्हाका पोंगलाच्या शुभ प्रसंगार चेन्नई जेवणा खातीर आमंत्रीत केल्लो. तांचो मोगाळ स्वभाव म्हज्या सदांच उगडासांत उरतलो. परतून एकदां हांव तांकां नमळायेची आर्गां ओंपतां. जयललिता अवर्गलक्क येन निंजय वांजिलगल समुदायतिर्कु அவர் ஆற்றிய சேவை என்றும் நினைவில் இருக்கும். जयललिताजी हांकां म्हजी आर्गां. भौसा खातीर तांणी केल्ली सेवा सदांच उगडासांत उरतली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हांव आतां म्हज्या मोगाळ माणकुल्या हुशार भुरग्यां वांगडा उलयतलों, जांची सध्या परिक्षा चालू आसा. म्हाका आस्त आसा तुमी ह्या म्हयन्याचे सुरवेक परिक्षा पे चर्चा पळयल्या आसतली आनी तातूंतल्यान कितें तरी शिकल्याच आसतले. पूण तरी लेगीत म्हाका विचारपाचें आसा, तुमी तुमच्या अभ्यासा विशीं चड ताण घेनात न्ही? म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो, तुमी परिक्षेंतले झुजारी आसात. म्हाका खात्री आसा तुमी सगळे जाण परिक्षेची मनापासून तयारी करता आसतलेच. हय, अशा वेळार तुमच्या मनांत कांय दुबाव येवप स्वाभावीक आसा. केन्ना केन्ना तुमकां प्रश्न पडटा, तुमकां सगळें उगडास उरतलें न्हय? केन्ना केन्ना तुमकां प्रश्न पडटा, वेळ उणो पडचो ना न्हय? ह्यो भावना दर पिळगेंतल्या भुरग्यांनी अणभवल्यात. तुमी एकलेच नात. तुमी उगडास दवरात. तुमचें मूल्य तुमचे गुणपत्रिके वयल्यान थारना. हेच खातीर स्वताचेर विश्वास दवरात. तुमी जें शिकल्यात तें मनापासून बरयात आनी तुमकां कळूंक नाशिल्ल्या प्रस्नाक तुमच्या मनाचेर शेक गाजोवपाक दिवं नाकात. आनीक एक गजाल, तुमच्या पालकां कडेन आनी शिक्षकां कडेन उलयत रावात. ते तुमच्या गुणां वयल्यान न्हय जाल्यार तुमच्या यत्नां वयल्यान तुमकां पारखितात. ते तुमच्या मेहनतीचेर खोशी जातात. म्हाका पुराय विश्वास आसा तुमी परिक्षेंत यशस्वी जातले आनी तुमी जिणेंत लेगीत यशाचे नवे तेंगशेर पावतले. इश्टानो, ह्या दिसांनी रमजान चल्ला. हांव ह्या पवित्र म्हयन्या खातीर सगळ्यांक परबी दितां. कांय दिसां उपरांत होळीचो सण लेगीत येता. म्हळ्यार रंग, गुलाल आनी उमेदीचो काळ येतलो. तुमी सगळे आपल्या कुटुंबा वांगडा आनी आपल्या मनशा वांगडा खोशयेन सगळे सण मनयात. आनी हां, कांय मंत्र सदां खातीर उगडास दवरात. देखीक वोकल फॉर लोकल. आमच्या होळयेच्या उत्सवांत आनी हेर खंयच्याय उत्सवांत विदेशी बनावटीच्यो खुबश्यो वस्तू घुसल्यात. तांकां सणा पसून सामके होळये पसून लेगीत पयस दवरात आनी स्वदेशी वस्तू आपणायात. जेन्ना तुमी स्वदेशी वस्तू खरेदी करतात तेन्ना तुमी देशाक स्वावलंबी करपाचे मोहिमेंत लेगीत योगदान दितात. इश्टानो, मन की बात खातीर म्हाका तुमचे कडल्यान दर म्हयन्याक कितल्योश्योच सुचोवण्यो मेळटात. तुमच्या संदेशा वरवीं देशाच्या खाची कोनशांनी लिपिल्ल्या अद्भुत प्रतिभे विशीं कळटा. तुमच्या माध्यमांतल्यान वैयक्तीक सुवार्था परस फुडें वचून समाजाक परतफेड करपी लोकांच्यो खुबश्यो प्रेरणा दिवपी कथा देशभरांतल्या लोकां मेरेन पावल्यात. तुमी तुमचे यत्न अशेंच चालू दवरात. हांव तुमच्या संदेशाची वाट पळयतां. परतून एकदां हांव तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक येवपी सणां खातीर शुभेच्छा दितां. खूब खूब दिनवास. नमस्कार.